बसता तू लोकांक इंटरनेटा लागून खूप इश्यू आशिल्लो आनी लोकांक सांगताचे कळटा की तांकां खूब तेंप जालो नेटवर्काक लागून खूब कॉलिंग करपाक आनी मनीस हे करपाक प्रॉब्लम आसलो. सो आयज खंय तरी तुवें आयज ते इंटरनेट तांकां फेसिलिटीज दिल्ली आहा. कशें कितें हें तुका करचें हें पडलें? इंटरनेटूच आसून हांगा नेटवर्कूच ना. कोणाक फोन करतलो जाल्यार नेटवर्कूच मेळना. सो म्हाका अडचण कळ्ळी केन्ना म्हाका खबर नाशिल्लें की आमचो म्हणजे हो वाठार जो आहा मायनींग बेल्ट एक टायमार आमी 23% खंय रेव्हेन्यू दिताले ही गव्हर्मेंटाक. पण त्या वाठारान आतां ह्यो बेजीक गोश्टी खंयच्यो लायट ही आसपाकूच जाय, गांवांत वचपाक रस्तो हो आसपाकूच जाय. ह्यो गोश्टी जर ना जाल्यार खूब कठीण हें आसा. तितूंत भितर आतां एक एड ऑन जाला तें म्हणजे इंटरनेट नासताना आतां तुमी हांगा सगळे न्यूज करतले ते न्यूज तुमकां हांगा रावन जर कोणाक फुडें धाडपाचें आहा तुमचे ऑफिसान धाडपाचें आसा जाल्यार तुमकां इंटरनेट जाय पडटलो. भुरग्यांक अभ्यास करतलो जाल्यार इंटरनेट जाय पडटलो. कामार घरा कडेन वर्क फ्रॉम होम करतलो इंटरनेट नासतना आतां गोश्टूच ना. सो आतां बेजीक नेसेसिटी जी आमी पयलीं उदक आनी घर उदक म्हणटाले पळय न्ही तितूंत भितर आतां बेजीक नेसेसिटीन आयलां हें इंटरनेट. हांव अजाप जालो झेडपी इलेक्शनाक जेन्ना आमी सगळ्याक भोंवताले तेन्ना अजाप जालो की कशे लोक रावता तरी कशे आमी रावूंक शकना इंटरनेट नासतना. मागीर पयलीं लायट नासतनाय लोक रावल्या पण आज रावूंक शकता आमी रावूंक शकना. तशेंच इंटरनेटा बद्दल जाला. प्रत्येक गोश्ट इंटरनेटाक कनेक्टेड आसा. इंटरनेट आनी नेटवर्क कोणाक फोन करतलो गांवांत जर कितें जालें हांगा फाटल्या दिसांनी तेंचें लग्न आशिल्लें कोणाक सोयरीं जर आयलीं जाल्यार घरांत वाट चुकली जाल्यार हांगा सांगतलो जाल्यार फोन करपाक हांगा कनेक्टिविटी ना. ह्या परिस्थितींत कशी रावता काय म्हाका गोंयान असो गांव आसा अशें पळोवन अजाप जालें. म्हणजे सावड्डें तरी असो गांव आसा पळोवन अजाप दिसलें. आनी तांकां सांगलें हांवें की म्हाका दिसलें हें शक्य आसा म्हणून. म्हणजे व्हडलेशें भितर रॉकेट सायन्स कांय नाशिल्लें की हांगा मेन म्हणजे खंयचीय कंपनी आपूण जावन हांगा इंटरनेट घालपाक फिजिबल जायना. त्या एकूच गांव हो आनी आयसोलेटेड गांव ज्या जाग्या वयल्यान तूं लायन हाडटलो ती मदलो वायरीचो जो कॉस्ट येतलो मदीं तांकां खांबे घालपाक पडटले तो कॉस्ट येतलो ह्यो सगळ्यो कॉस्ट कोण काडटलो. इंटरनेट घरान कनेक्शन घेवंक शकता. सो खंयच्याच कंपनीक तें फिजिबल नाशिल्लें. पूण सांगलें की अशें जर आसा आनी आमचे वटेच्यान कितें कॉन्ट्रिब्युशन जर जाता जाल्यार हांव तुमकां हांगा इंटरनेट हाडून दिवपाची जबाबदारी म्हाजी अशें तांकां हांवें झेडपी इलेक्शना कडेन सांगलें. आनी दुसरो विशय तांचो आमी रस्त्याचो पळयल्लो. रस्त्याच्या विशयान तांच्या फॉरेस्टाचें आसा. आतां सगळें आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं स्टेट गव्हर्मेंट आसूं ज्या जाग्यार फॉरेस्ट लागता ज्या जाग्यार रेल्वे लागता अशे सेंटराचे खुबशे कायदे आसा ते आमकां स्टेटीक खुबशे अडथळे येताले पूण ते सॉल्व केले. पूण ते सॉल्व करतलो जाल्यार हांगच्यान कोणे तरी तो विशय व्हरपाक जाय आनी खंय तरी दवरपाक जाय सॉल्व करपाक. अजाप दिसतलें तुमी येता आसतना वता आसतना त्या रोडाचे फक्त काडून पळया तो रोड जावना कित्याक काय म्हणून. कोणे तरी फॉलोअप करपाक जाय. लोकप्रतिनिधी कोण आसतले तांणी फॉलोअप करपाक जाय जाल्यार त्यो गोश्टी फॉरेस्टाचे कितलेशे फॉरेस्टाचे जमनी रस्ते आसा न्ही अशें ना न्ही फॉरेस्टाची जमीन म्हणजे रस्तो जावंक शकना आसा. पूण तो एक विशय आशिल्लो. हे दोनूय विशय हांवें तांकां सांगिल्ले की म्हाजे वटेच्यान कितले म्हाजे अधिकार येतले तितलें हांव करून दितलो. रस्त्याचे विशय जातलो तो तांकांय खबर आसा हांव डेली फॉलोअप करता. पूण इंटरनेटाचो विशय 6 म्हयने भितर हांव करता म्हणून सांगिल्लो. आतां 6 म्हयने जावपाक आयले आनी इंटरनेटाचो विशय जालो. म्हाका एक बरें दिसता की भुरग्यांक शिकतलो जाल्यार सुद्दां आतां ऑनलायन सगळो अभ्यास दिता आनी तो शिकप आनी ऑनलायनूच तो धाडप अशी खुबश्यो अडचणी ज्यो आसता हे भुरगे नाल्यार हो गांव आसता नाल्यार फाटीं उरपाचो. जसो आयसोलेटेड दिसता तुमकां तसोच शिक्षणानूय आयसोलेटेड उरपाचो. पूण म्हाका बरें दिसता की हें पुण्याचें काम बेजीक नेसेसिटी म्हणजे हातूंतल्यान जालें तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. आतां सावडे मतदारसंघान दुसरी पोट दुसरी कडेन काले दिले. पयलीं काल्या कार्यामळार अशीच स्थिती आशिल्ली. कितले घरांक हे जातलो लाभ जातलो फेसिलिटीजो? सादारण म्हाका 20 फॅमिली आसतल्यो. आमकां वायफायका लागून खूब प्रॉब्लेम जातालो नेटवर्का लागून. आमकां अशे कितलेशेच प्रॉब्लेम जाताले जेन्ना कोणाक आमकां एमर्जन्सी कॉल करपाक गेल्यार जाल्यार आमकां तेचो खूब इश्यू जातालो. आमकां एमर्जन्सी कॉला लागून आमकां बरेच पयस वचचें पडटालें. तेणी तरी 50 मिटर म्हणलें 50 मिटर ना अशें जवळ जवळ पास गेल्यार आमकां 100 मिटराचेर पडटालें आमकां. आनी त्याच बरोबर आमी हे आमचे संकेत भाई झेडपी इलेक्शना खातीर हांगा येयल्ले तेजेर ते आमकां उलयल्ले की तुमकां वायफाय तुमचें कितें आसा पळय प्रोवायड करून दितले म्हणटाले तेणे. सो तेणे एक म्हटल्यार वायफाय प्रोवायड करून दिलो आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तेणी रस्त्याचेय उलयल्ले आसा. सो रस्त्याचेय बी जातले हांव खात्री बाळगता. नमस्कार.
म्हजें नांव प्राची शिंदे. हांव आतां 12वी सायन्सान शिकता. सो पयलीं आमकां बीन हांगा नेटवर्क प्रॉब्लम अजिबात ना. आमकां पयस हांगा ग्रावंड आहा थंय वयचें पडटालें. सो आतां वायफाय खातीर आमकां घरांत बसून आमकां जाय तें सर्च करपाक जाय की सॉल्व करपाक जाय तर आमकां इट इज व्हेरी इजी. सो आमकां वचपाची गरज ना. सो हांव आरसेकर भाईक थँक्यू म्हणटा टू प्रोवायड अस वायफाय. थँक्यू.